मॅडम ती अडफळ्याची केस कितें जाली क्लबाची? कितें जातली कितें आनी कितें जाली कितें तुका खबर आसा? आतां कितें आसा ते क्लबाची पळय भानगड आसा हेतून बरें नाटक आसा. सगळ्यान पयलीं सिद्धीक शर्मिलाक हेंकां सगळ्यांक भायर मारली कित्याक सरकाराक दिसलें जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आहा, खंय तरी आपली पोटगी सांबाळूंक जाय, नाजाल्यार लोक मारतले खोट म्हणून ताबडतोब त्या बायलांक केल्ली हे सस्पेंड केली आनी आपले हात नितळ करून सर्फ विस्व निरमा बिरमा लावन उदकान घालून बिलून एकदां धुवन अशें रावले ते. आतां ताका धरून 2 जाणांक हाडल्या पळय, ते 2 जाणांक धरून हाडल्या खरे पूण तुमकां दिसता ते कितें केशीन मेळटले? तुमकां खबर आहा आमची आसा गांवाची केस ती आमची ती पुजा शर्मा का वार्मा का आर्मा तिका लागून कितें केलें, तिका एंटीसेप्टी बेल घालूंक लायली, तिका क्रायमान व्हरोन इन्क्वायरी केली, माती गोबर शेवटी फायल जेन्ना कोर्टान पावली तिजें नांवूच ना. तशेंच हेंचे बी जातले. हे 2 जाण भाव पळय हाडल्या, हे ओनर पळय हाडल्या, तेंच्या ओनराचें कितें आसा म्हयन्यांक खंय एका मिनिस्टराक 2 का 3 मिनिस्टर हेतून आसलेले अशे सामके लागे बांदे जेंचो ह्या हेतून संबंद आसा पळय, जेंचे कडेन खातें आसा. हांव आनी तुमकां वेगळें सांगिना, म्हयन्यांक खंय तांकां 25-25 लाख खंय पावताले. म्हाका तुमी सांगा म्हयन्याचे 25 लाख हे अशेंच उडयतले? हेंकां ते नाका, हेंच्यांनी खाल्ला ते हेंकां पोचोंक नाका. आनी दुसरी गजाल म्हाजे कडेन 2 मिनिस्टरांचे ह्या दोनूय भावां कडेन फोटो पावल्या. ह्या दोनूय भावां कडेन मदीं धरून बुके दिताना एकट्याचो आहा आनी एकटो बेश्टोच रावन झेत मारता, हात मिळयता असो आहा. 2 फोटो आहा म्हाजे कडेन 2 मिनिस्टराचे. उगडास दवर. आतां फक्त देखावे केल्या. अडफळ्याची केस कशी आहा ती आतां ही इन्क्वायरी करता, ती इन्क्वायरी खंयसून वाचोवपाक पळयतले तें जाता. सगळ्यान पयलीं सरपंचाक आतां तो एंटीसेप्टी बेलाक गेला, सरपंच तेतून गुन्यांगारीच. खरें म्हणून जाल्यार ते आसा हिम्मत जाल्यार ती पंचायतूच सील करा मरे, सगळ्यांक डिस्क्वॉलिफाय करून उडया मरे. ते करचे ना. कित्याक हप्तो पावोवपाक तेंचो बी कितें हात आसा काय कितें? हे सगळें नाटक व्हडलें कितें चल्लां. तेका वाचोवपाक हेका वाचोवपाक ही सरकाराची जाल्ल्या तयारी. कोणाक वाचोवचें आनी कशें वाचोवचें? खंय तरी कोणाक परत बोटवो आज्योचो 25 लाखाचो 30 लाखाचो तो मेळोंक जाय. भितूर मेल्या तेंची परवा ना. 25 सोंपता 6 तारखेक डिसेंबर म्हयन्यान 25 लोकांक 6 केले हेंच्यांनी. 25 कितें आनीक भितूर कितले आसतले कोण जाणा. ते मेले ते कितें हेंचो गळो सोडटले, हेंचे श्राप लागचे ना त्या भुरग्या मळांचे. आतां कितें दाखोवन दिना. पळयल्यार फक्त पेपरार अशें करतात आनी तशें करता. ही चवकशी आसा ती चवकशी आहा हेंच दाखयतात. स्कॅमाचे जॉब स्कॅमाचे पळय कितें जालें ते जॉबाचे तशेंच 4 दीस नाटक केले आनी धापून दवरले. आतांय बी तशें जातले. हे भाव पळय आहा तांकां हाडले हेंकां कशें वाचोवचें. कित्याक ते मिलियनाचे भाटकार आज आनी कालचे न्हू कोट्यांनी तरी तांकां वाचोवपाक लागून घेतले आसतले. आज्जेचो बोटवो कोट्यांनी घेतले. कित्याक दिल्ली सारके शहरान भायले फॉरेनाक तेंचे कडेन सगळ्या जाग्यार तेंचे खंय क्लब आहा. ते असले तसले न्हू म्हणूनच तर ताका बिंदास हांगासर दिले आनी घातले फोंडान सरकारी खात्या. हांव ते सरकाराच्या जे आसा पळय ऑफिसर बी तांकां सांगूंक सोदता आजुनूय बाकीचे कोण आहा पळय येस सर करून फाटल्यान भोंवन पळय कितेंय करून दिता. फोंडान पडटले तुमी. एकटो 4 करोडाचे केशीक लागून 27 आपूण सुटलो म्हणून झेत मारता पळय तेजे सांगणे आयकोन पळय कितें केले ती बायल गेली घरा. आतां हो आपूण नितळ कित्याक 25-25 लाख म्हयने येताले न्हू ते आतां तो सोडटलो. थंयसून इतले दी तुका आमी ह्या केशींसून सामके भायर उडोवपाचें काम आमी करता. पुलीस आमचेच न्हू, आमचेच कडेन आहा पुलिसांचें खातें. आमी कितें करूंक जाय तें आमी करता. तुमी भिवपाची गरज ना. तुमकां कशें ह्या मार्गांसून मोकळे करचे. ते मेले ते गेले ते कितें आहा मेले तांकां आमी वाचोव. आतां जित्या मातशें लागलेले बी जाल्यार आमी वाचयतले आसले. आतां कितें करुया जळून खाक जालें न्हू आतां आनी कितें करुया अशें म्हणून हे सगळे अडफळ्याची केस अजून बरो रंग येवपाचो आहा. जाणा जाय दाखयता तुमकां फुडें कशें कितें आसा तें. देव बरें करूं.